आमची फुडली सत्कार मूर्ती असा ललिता कुमटेकर। Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. जयतारा नारी वेलफेअर ट्रस्ट हाच्यो अध्यक्षा सौ श्रद्धा आमोणकर हांचे खूब खूब हांव अभिनंदन करता, कित्याक आयज नारी जयतारा नारी वेलफेअर ट्रस्टा तर्फे खूब बरो असो जागतीक महिला दिनाचो कार्यक्रम मुरगांव मतदारसंघा खातीर तांच्यांनी आयोजीत केल्लो आनी ह्या कार्यक्रमान म्हणटा तसो बरोच प्रतिसाद आमकां महिलांचो मेळ्ळा। ह्या जाग्यार वेगवेगळे सांस्कृतिक कार्यक्रम सुद्दां जाले, पूण खास करून तोखणाय करपाची दिसता ती म्हणजे जयतारा नारी वेलफेअर ट्रस्टाच्यो सगळ्यो वांगडी आनी त्याच बरोबर तांच्यो मुखेली सौ श्रद्धा आमोणकर हांचे, कित्याक लागीं 15 वर्सां सातत्यान तांच्यांनी आपलें काम मुखार व्हेल्लें आसा। आज जागतीक महिला दिनाच्या निमित्तान जयतारा नारी वेलफेअर ट्रस्ट हांच्यांनी एक बरो कार्यक्रम हांगा ऑर्गनायज केलो आनी महिलांच्यो वेगवेगळ्यो स्पर्धा आसल्यो आनी ह्या हातूंतल्यान आज जर आमी पळयलें जाल्यार महिला ही प्रत्येक क्षेत्रा भितर फुडें आसा। फक्त हांव सांगपाक विसरलो पत्रकारितेन सुद्दां महिला फुडें आसा, कारण एक हांव सांगपाक विसरलो, पण तुवें खंय पळयत आनी त्यामुळे एक महिला सशक्त जो सशक्तीकरण जे कितें म्हणटा तें आज आमकां देशभर पळोवपाक मेळटा। आनी त्यामुळे गेल्या 2014 ते आतां पासून नरेंद्र मोदीजीन ज्या तरेन ह्या देशांतल्यो महिला एक केंद्रबिंदू दवरले, गरीब मनीस हो केंद्रबिंदू दवरले, तांच्यांनी किसान हो केंद्रबिंदू दवरलो आनी हे सगळे आनी युवा देशांतलो हे फुडें दवरून तांच्यांनी ह्या देशाची उदरगत फुडें व्हेल्ली आसा। आनी त्यामुळे हे सगळे पळयता आसतना इंटरनॅशनल वुमन डेच्या निमित्तान तांच्यांनी एक बरो कार्यक्रम आज हांगा ऑर्गनायज केलो। हांव तांकां शुभेच्छा दिता। आंतरराष्ट्रीय महिला दिन ह्या निमित्तान आज जो कार्यक्रम आयोजीत केला, तरी 8 मार्च हो महिला दिन जावन आसा जगभर, पूण आजच्या दिसाच्या निमित्तान हे जे एक संघटन बांदिल्लें आसा बाब संकल्प आमोणकरान, हातूंतल्यान नक्कीच म्हणजे बायलां भितर महिलां भितर एक मॅसेज वता, ती म्हटल्यार कितें की मुखाल्ल्या दशकांत ताजे मुखाल्ल्या दशकांत महिला ज्यो आसा पळय न्ही दे आर गोइंग टू प्ले अ लिडींग रोल। खंयच्याय क्षेत्र घ्या जिवनांतल्या त्या क्षेत्रा भितर महिला ज्यो आसा पळय ते लिडींग रोल खेळपाक तयार जातली, हातूंत जरा सुद्दां दुबाव ना। आनी आयचे हें संमेलन जें आसा महिलांचें संमेलन जें आसा पळय न्ही तातूंतल्यान ही मॅसेज जी आसा पळय न्ही ती सगळे भगिनीक आनी सगळे भयणांक मेळिल्ली आसा। हांव बाब संकल्प आमोणकर आनी श्रद्धा आमोणकर हांकां दोगांयची परबी दिता की बरे पद्दतीन ताणें हो सगळो एकंदरीत सोहळो जो आसा आयोजीत केला। ते आयज दाखोवन दिता की तेंच्यांनी एक उलो मारलो काय तांकां सपोर्ट करपाक कितलेच नेटान ह्या मतदारसंघाच्यो महिलाय भायर सरता। हांव तेंचें अभिनंदन करता की हो बऱ्यांतलो बरो प्रोग्राम तेंच्यांनी घडोवन हाडला म्हणून। तशेंच आमचे राज्यभर पुराय राज्यात आमची महिला अध्यक्ष आरती बांदोडकर आनी आमची सुलक्षणा मॅडम ज्या तरेन आमच्या महिलांक मोटिवेट करता, म्हाका दिसता तुमी अख्ख्या हेका आमच्या पुराय राज्यान जर पळयत गोवा स्टेटीन सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीनी बऱ्या तरेन हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा आनी सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीनी बऱ्या मात्रांनी महिला वर्ग भायर सरलेलो आसा आनी हेच दाखयता। आनी ह्याच कॉन्फिडन्साचेर म्हाका दिसता आमी उलयतात की नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा हे दोनूय सीट आमी जिखतले, कित्याक महिला शक्ती सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आसता आनी ज्या तरेन महिला भायर आयल्या आनी आमकां आमच्या पार्टीक सपोर्ट करता, आमी कॉन्फिडंट आसा की नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा हे दोनूय सीट आमी बऱ्या मार्जिनान जिखतले म्हणून। मुरगांवसून जे उतार आमी दिल्लेले आसा मॅक्सिमम वोटींग काडून दिवपाचें, जे 80% वोटींग जाता तेच्या भितर 80% वोटींग घेवन आमी भारतीय जनता पार्टीक दितले। उतार दिल्लेले आसा हे सगळ्या लोकांच्या विश्वासाचेर हांवें उतार दिल्लेले आसा आनी महिला ह्या इलेक्शनाक व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल प्ले करतली आनी हीच लोकांच्या घराघरांनी वचून सगळ्यांक वांगडा घेवन हे जे स्वप्न आसा 80% वोट मतदान दिवपाचे भारतीय जनता पार्टीक हे पूर्ण जातले। ह्या वर्सा जेन्ना आमी पळयता की तितली लोक तेज्याकून जास्त आमच्या फॅमिलीक आनी बायलां जोडत आसा, सो खंय ना खंय एक आमच्या भितर दोगांय बाउंडींग आसतलें, एकामेकाचेर विस्वास आसतलो जो वाडटा म्हणून लोक आनी आमकां एड जाता, बायलांचो विस्वास आनी आमचेर पडटा। जितले आमचे पसून इतलेच आसतले की जितले गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा ती आमी तेंचे कडेन पावोवपाचे। खुबशे विश्वकर्माचे तुमी पळयला आसतले सर्टिफिकेट येयले, तशेंच बारीक लोकांक कोण विचारता अशें म्हणटा। सो आयज आमी मुद्दाम म्हणून बारीक लोकांचो जे धाकटी जी आमची डे टू डे जी बायलां नुस्तें विकतात नाल्ल विकतात तसल्यांचे मुद्दाम सत्कार केला। खंय ना खंय तसल्या बायलांकूय आमी वाव दिवंक जाय समाजाच्या आनी बारीक हितूनसूनच आमी म्हणटा की BJP आसा भाजप आसा ती बारीक मनशाक व्हॅल्यू दिता म्हणून आनी खरोखरूच आयज तेज्या वटेन आमी एक स्टेप फुडें घातला आनी तेंचो सत्कार केलो।